नमस्कार. गोंयच्या मतदारसंघाच्या लोकांनो आणि गोंयच्या लोकांनो, आज आम्ही हिंगा उपस्थित आहे माजोड स्टेशन रोडाचेर उपस्थित आहे कित्याक आज आम्ही एक तुमच्या मुखार आमचे बीजेपी सरकाराचे कार्य तुमच्या मुखार हाडटाय आणि तुमचे पळयत आसतले हेच्यानी जायतो बोवाळ जाता रस्त्याचो आणि हे रस्त्यान बोवाळ जाता तुमचे चिंतल्यार एक वेब सिरीज करून जाता बीजेपीचे बुराक म्हूण. ही वेब सिरीज स्टार्ट केली जाल्यार केन्ना एंड जावपाना. एवरी डे जर तूं करी तूं एक रस्तो मेळटलो. सकाळी रातचो पासून रस्ते असो फाळ मेळटलेच आनी तुम रस्ते चोयले हे रस्ते टोटल बेपरवा. हे बीजेपी सरकाराची टोटल बेपरवा. हेणे लोकां आपल्यागे हालाचे सोडे आनी तुम चोयला आसतो हिंगसो हेची फाटल्यासो मुखासो आनी कितल्या गांवांनी आमी भोंवताय चोयल्या सगळीं लोकां हे त्रास करून रयले. रस्ते फोडाय, रस्ते ओद केले, ट्रॅफिका वचपा मेळना, ट्रॅफिक तक्रार येता आनी लोक फोडा, पांय मोडटाय, हात फुटताय. लोक कितलो पडोन नल पासून पुणे सरकारा पडोन गेल्ला. आमी हे सगळें तुमकां नोकरी हाडूंक सोदता कित्याक खूब कळोन हो सरकार कितें करता. फकत एमएलए घेयना, एमएलए घेता आनी डिव्हलपमेंट नांवाचे एमएलए दुसऱ्या पार्टीचे घेता आनी आपूण डिव्हलपमेंट ऑफ बेसीक निड्स पळय तो करूंक सोदना. आनी तुमी चोयले आसतले रस्ते फोड हे केशेच दोले हे ट्रेनच्या कित्याक पळयले आसतले तुमकां खबर आहा ते फोड म्हणटा ते भरपाय म्हूण. तुवें भरपा तेणी मातशें एक्शन घेयल ना आनी सांगल्यार पासून आजून पासून तेगे कांयच एक्शन ना. आनी देखून आमी उब जाले आयज तुमच्या मुखार सांगपाक आमी तुमचे बारा सांगता आम आदमी पार्टी तुमचे बारा सांगता आनी तुमचे त्रास आमी जाणाय. आनी देखून आमी हे सरकाराक रिक्वेस्ट करताय की उठाय जागाय. तुमगे 2 इंजिनाय करले एकूच चलना ते मातशें चलय आहे आनी रस्ते मातशें सारके करे. आमच्या बाब बसन बाबू 2 मिनटां सांगता. गोंयभर जशी आमी कॅम्पेन चलयला बीजेपीचे बुराक जे आसा म्हाका दिसता ज्या ज्या जाग्यार आमी वयता ते बुराक लीक जायता, बुराक भितर वसता जे बीजेपीच्या करप्शनाचे बुराक जे गोंयभर दिसता. आनी हे बुराकाचो त्रास कोणाक जाता? तुमच्या आनी आमच्या सारके सामान्य लोकांक जाता. करप्शन केले कोणी जे सत्तेर बसला बीजेपी लास्ट 15 वर्सां 20 वर्सां ते करप्शन करता आनी त्रास काडटा. आनी बारीक मनीस जो आपल्या बोल्सांतल्यान जोडून गव्हर्मेंटाक टॅक्स दिता, रोड टॅक्स दिता आनी हे सगळे टॅक्साचो रिटर्न म्हणून आमकां कितें मेळटा हेच बुराक मेळटा. आनी त्याच बुराकांतल्यान आमी आमची गाडी घालपाक जाय. आमची गाडी डॅमेज जाता, आमचे आंग डॅमेज जाता, जीव डॅमेज जाता आनी कितलेशे गोंयकार भाव तरणाटे भुरगे ह्या रस्त्यांचेर ह्याच बुराकां खातीर आपलो जीव गमायतात. फकत लोकां कडेन सांगपाक वयता की हे सरकार तांकां सांगून कांयच फायदो ना. आनी कान दोळे सगळें बंद केला. हांव लोकांक सांगपाक सोदता जागे जाय हो जो अन्याय आज आमचे चालू आसा त्या अन्यायाक पयलीं आमी गोंयच्या पळोवपाक जाय, उलोवपाक जाय आनी ह्या सरकाराक हालोवन लागू करपाक जाय. जाल्यार तुमी सुद्दां विचार करपाक पडटलो. सरकारान फक्त तोंड बंद करून वचून वता येना. तोंड बंद करून आमकां केन्नाच न्याय मेळचो ना. आमकां जर न्याय जाय जाल्यार आमी उठचें पडटलें आनी आमचो हक्क मागचो पडटलो. म्हाका प्रत्येक गोंयकारा कडेन हेचो विचार करचो. हे फक्त माजोड्डा रस्त्यार न्ही, हे गोंयभर आमी आज जर वयता तितल्याकय हे बुराक पडलेले आहा आनी प्रत्येक कडेन वयता तितलें तेजें डेथ वाडत गेलां. हांव एक सांगपाक सोदता बाबा आमचे रस्ते सारके बॅड, व्हेरी बॅड. आमच्यान वचोंक जायना. आमी दोतोर मुंबय येते कितें जालां आयज कळ्ळें तुका न्हू. आमकां स्टेट सांगता तुमी कितें एक्शन घे आनी रस्तो डांबर घाले नाल्यार हातोर बी घाल पुरय. हांवें मनशां लायन पुरयले म्हगेले रस्ते कळ्ळें तुका न्हू. तुम कित्याक कोताय नाल्यार बंद उडय. आमकां हो सरकार आमी निवडून हाडटाय तो कित्याक लागून? लोकांक लागून. आनी लोकांक तरी हो सरकार काम दिना जाल्यार आमी कितें करपाचें? सगळ्यांनी उठोन येवपा जाता. सगळ्यांचो सुसेग पिड्याक वता.
आता हे भावान सांगितले भाशेनीच हिंगाचे हिंगा तेगे चोल पटार लावून त्यान बरें हाडून त्यान हें काम कोणा गेलें ते गेलें इतलो टॅक्स आता टॅक्स कोण घेता सगळे हे हिंगाचो सरकार बकर आमकां स्कीम काडटा हें काड कर तें कोता तुगे डिपार्टमेंट चोय रे PWD तुगे डिपार्टमेंट काम गेला ते हातान सारकें काम कोता चलयता जाल्यार हुंय आहा तूं सरकार फकत म्हणपाचें तुवें भिवपाची गरज ना फकत भिवपाची गरज ना तें तुवें एकल्यांनी बसप सीट सांबाळपाचें पूण हे लोकांक सगळ्यां रातीचे येता वयता भायर सत म्हळ्यार सगळ्यांनी भिवपाचें आतां लोकांक भिवपाची गरज ना गरज ना फकत सरकाराक कितें हांव सांगत तें सारकें ह्या लोकां बरें इतलो त्रास हे गाडीचे वचपाक तेमकां जायना कोण पडवाय कोण आमी स्वतः घेताच्या भावान दाखयलां ते पडोवन ते जाय जालेले ह्या पळय रे तूं सरकारा अशें लोकांचे तूं आवाज आयकून घे आनी कितें हो डिपार्टमेंट आमकां कितें करपा आहा ते कायदो तांकां ड्युटीची तूं लोकांक बिस्तेन त्रासांक घालनाका हे स्कीम कर तो स्कीम करून तूं गेलो PWD डिपार्टमेंट आहा तो ताका रेडी कर थँक्यू बेकारांचो मातशें चिंताय तुमी असो MLA दिला की तुमची खातीर तो डेव्हलपमेंट करपाक गेलो BJP आज कसो डेव्हलपमेंट केला तो मातशें चिंतून सांगाय हो डेव्हलपमेंट खूंय वयत थिंगा बुराक खूंय वयत थिंगा हॉड्डे व्हडले पयलीं CMान म्हणाले हॉड्डे दिश्टी पडपा नाय म्हणून आतां ते खूंय वयताय थिंगा बुराक दिश्टी पडे हॉड्डे दिश्टी पडे आनी सारखे सगळे कितका म्हळ्यार गाडी वयताय बसी वयताय हालत दलत हे आनी हेचो रस्त्यार आमी लोकांनी चलोवपाचें आनी तुमचे PWD डिपार्टमेंट आनी MLA येता वयता 5 वर्सांनी MLA येता वयता तुमी एवर मिनिस्ट्री इंटू PWD कामां आसतले तुमची रिटायर्ड जाय वचपासून तुम मातशें पूण तुम काळीज ना रे हे आमचो हेचो सोदून घेवपाकू Hi everybody. I would just like to point out in a place where there was so much of density of traffic. I'm sure this road must have been repaired or retrofitted maybe about 5 years back or something. But I feel it is the responsibility of the MLA, the panchayat, the government, knowing that the monsoons are coming, they know very well that they should repair all such roads that makes it comfortable for the citizens to travel during monsoon. We only have a word of caution to all the elders who travel on such bad roads. Be careful of their body parts. To all the women who are expecting children, maybe we have nursing homes all along the way because of these roads and the roads are all over poor. Then we will leave their child on the road. So we request once again all the people to please subscribe to the app and remove all such photos that are there anywhere around Goa and put in your word to the government, to the PWD, that they can repair all this infrastructure, which is the basic need of the infrastructure. Water, electricity, roads, hospitals, the basic needs. Thank you. कुछ काम करवा बेटा हे सरकार BJPचे फ्लॅग BJPचो आनी म्हाका दिसता this flag deserves to be in the same fold ज्या फोंडाक जो फोंड ते लोकां खातीर तयार केला त्याच फोंडान BJPचो फ्लॅग वचपाक जाय and I am doing the honors because this is what it deserves. Very good, very good. They should be buried in that only. Thank you, Baba.